नमस्कार. आम्ही आमच्या होना पंचायतीच्या भुईपाल गांवान आसा. हांगा कलवटाचे आज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. हे खूब वर्सां जुने कलवट आशिल्लें आनी बारीक आशिल्लें हांगा आनी सामकें तें मोडपाक पाविल्लें कलवट. अशी आमची कितलीशीं कलवट्स आमच्या भागान वेगळ्या वेगळ्या पंचायतींनी आमी हातान घेवन ती फायनली ताजी रिपेर काम केल्ली आसा. चडशीं कलवट्सां थोडी आतां उरल्या आसतली, पण मॅक्सिमम कलवट्स जी सामकी पोर्चुगीज टायमाची कलवट्स ती सगळी आतां बांदकाम करून थ्रू PWD डिपार्टमेंट आमी हातान घेवन ताजे चडशी कलवट्साची आमी उद्घाटनूय केल्लें आसा. थोड्यांचे नाल्ल फोडून शुभारंभ केल्लो आसा आनी हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री आनी आमचे PWD मिनिस्टराक देव बरें करून म्हणटा की तांच्या सहकार्यान आमी ही आमची कामां बांदकामाची काम आमची सार्वजनीक कामां आमी चालीक लावपाक पावता. दीज आर लायक स्मॉल बेजीक नेसेसिटीज आमच्या गांवांतली. म्हणून हांव म्हणटा जी आमी कामां सुरू केल्या आमच्या भागान ती बारीक बारीक एक कलवटाचें आसूनी की एक धाकटी रिटेनिंग वॉल आसूनी की व्हडली रिटेनिंग वॉल आसूनी की मेजर प्रोजेक्ट्स आसूनी पूल आसूनी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसूनी अंडरग्राउंड केबलिंग आसूनी हे सगळे आमकां जे प्रत्येक एक धाकट्या वाड्यार जे कितें कामां आसा ती मॅक्सिमम फूल पंचायतीक जो कितें बेनिफीट जातलो ही सगळी आमी कामां हातान घेतिल्लीं आसा. परत एकदां हांव आमच्या सरकाराक खूब देव बरें करून म्हणटा आनी हांगा आमचे सगळे सरपंच पंच मेंबर्स सगळे होना पंचायतीचे हांगा आसा. आमचे इंजिनियर्स आसा बरेपैकी, आमचे PWDचे इंजिनियर्स WRDचे इंजिनियर्स आमच्या भागातले बरेपैकी काम करतात आनी तांच्या सहकार्यान आमची जी कामां आसात ती बरी चालीक लागिल्ली आसा. कॉन्ट्रॅक्टर बरे आसा, आमकां बरेपैकी सहकार्य मेळटा. टायम टू टायम कामाक ऑन टायम कंप्लीट करतात. तेच जाय आमकां, अशें जाय कॉन्ट्रॅक्टर आनी अशे इंजिनियर जाय जे बरेपैकी काम करून बरें आमकां टायमली आमकां डिलिव्हरी दिता आमच्या लोकां खातीर. नाजाल्यार अशें आसता की एक प्रोजेक्ट घेतलो 2-2, 3-3 वर्सां प्रोजेक्ट तो कंप्लीटच जायना. सो ते आमी ताजे आमी नोंदणी घेवन आमी पळयल्लें आसा की जे कॉन्ट्रॅक्टर बरें काम करता त्या कॉन्ट्रॅक्टरांक आमी बरेपैकी काम दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता आमच्या भागान, कित्याक ताजो फायदो आमच्या ग्रामस्थाक जावपाक जाय. परत एकदां हांव सरकाराक देव बरें करून म्हणटा की तांच्या सहकार्यान आमी जी कितें कामां आसा अडकिल्ली ती आमी कंप्लीट करपाक पावले. देव बरें करूं. The Voice.